स्वातंत्र्य दिन 78 स्वातंत्र्य दिन आम्ही साजरे करतात आणि हो साजरो करपाक कित्याक पावले हो साजरो कित्याक आमी गुलामगिरी आशिल्ली आमचे हांगसर राज्य दुसरे करताले हांगा ब्रिटीश राज्य करतात देशांत आनी आमचे जे गोंयांत पोर्चुगीज करताले तेणी 850 वर्सां केली देशाचेर 78 वर्सां केली आनी अशें करून आमकां फाटीं दवरपाचे प्रयत्न जाले देशाच्या लोकांक फाटीं दवरपाचे प्रयत्न जाले पूण आमी काही आमच्या वेळार आमचे लोक तितले हे नाशिल्ले हुशार तितले नाशिल्ले आनी हे सगळे तरेचे आमकां उठाव केलो महात्मा गांधी आनी महात्मा गांधीन उठाव केला देशांत सगळे तसोच आमचे स्वातंत्र्य सैन्याक गोंयांकय केलो म्हणजे हे सगळे तरेचे आमकां आज आमकां देश स्वतंत्र आमकां वैभव मेळटा आमकां आयज अभिमान आसा सगळ्या भारतीयांक आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन लडपाक जाय गरज आसा आमकां खुबशी प्रगती जाली आमची सगळी प्रत्येक प्राण केली आतां मोदी सुद्दां करता सगळे तरेचे आमी इवन रॉकेटार येते सगळे तरेचे आमी उन्हाची पावयली सगळे शोध आमचे कडेन आसा मिशनरी आमचे कडेन इक्विपमेंट सगळे तरेचे आसा आज पूण आमी आज सगळे सगळे तरेची आमचे कडेन संपत्ती आमी सगळे दिता पूण आमचे भितर खुबश्यो जाती धर्माचे आमी हे विभागले देश आमचो आनी हेका लागून आमकां खुबशी प्रगती जावपाक आमकां अशें कठीण जाता आमी सगळे एकत्र जायत आमकां कांय न्हू खंयचे देश कांय न्हू नाल्यार अमेरिका सुद्दां आमकां कांय न्हू पूण आमी सगळे एकत्र येवपाक जाय आमी सगळे जाती धर्माचे लोक आसात शेकडे जाती आसात धर्म आसा भाशा आसा सगळे आमी एकत्र येवन लढपाक जाय आमचे हितून इतली प्रगती जातली कोणी सुद्दां भुरगे बेकार पडना आयज तुमी जाणा आसत की काय स्वतंत्र जाले नंतर आमी शिक्षणा मळाचेर सगळे तरी प्रगती केली आसा सगळ्या देशांत आनी गोंयांत सुद्दां सगळे कडेन प्रगती जाल्ली आसा एज्युकेशनान पूण आमकां दिसता की आमकां दिसता की आमी सगळे एकत्र रावला की तशेंच करूंक शकता सगळे तरेची प्रगती जातली आमची पूण जाती धर्माचे लढप हे आमच्या देशांत ते जावंक जायना आमी तशें जाती धर्म कितलीश्यो भाशा हेजे वेळार जोडूंक जायना फक्त बाबा देश आमी देश कसो पळयतलो देश फुडें गेलो जाल्यार आमी फुडें हे सगळें आमी पळोवपाक